Like, subscribe, and get notified. विधानसभाचो सभागृह हो पवित्र सभागृह आसा. आमी सदांच म्हणटा की ह्या सभागृहांत आमकां प्रतिनिधी लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून निवडून धाडटा. गोंयांत न्ही पुराय देशभर आनी लोकसभेत राज्यसभेत सुद्दां जो निवडून येयल्लो प्रतिनिधी आमदार आनी खासदार ताका उलोवपाक तेचो रायट आसता. बाकीच्या लोकांक तेचो उलोवपाक रायट नासता. म्हणून अशा पद्दतीन तांकां प्रवृत्त करून कोणी हाडले ओके ताजी चवकशी जावपाक जाय. म्हाका दिसता ही स्पीकर डेली रुटीनली चवकशी करतलो. फाटले फावटी जेन्ना लोकसभेत अशा पद्दतीचो इन्सिडन्स जाल्लो ताज्या उपरांत तोय रेफरन्स लोकांनी घेवचो. ताज्या खातीर म्हाका दिसता ह्या इन्सिडन्साचो पयल्यान पयलीं हांव निशेध करतां आनी त्या चौगांक कोणी भडकयल्या आनी तांकां कोणाक कदाचित म्हणजे तांकां आतां हें खबर आसा काय ना हांव नको, बट पयल्यान पयलीं लोकांनी एक लक्षांत घेवपाक जाय. कारण तुमी पत्रकार तुमकां खबर आसा हांव स्वता ह्या हावजांत गेली जवळपास 14 वर्सां म्हाका पुराय जायत येयली. तुमकांय स्वता खबर आसा की पत्रकार जावन सुद्दां तुमी सिंगल शब्द कोण उलोवंक शकना जाल्यार सामान्य मनीस असो कसो उलोवंक शकतलो अशें कशें हांगासर दाखयतले. त्या खातीर ताचो निशेध हो सगळ्या जाणांनी करपाक जाय. दीस इज अ ब्रीच ऑफ सेक्युरिटी ओके आसात म्हणजे हो धोक्याची घंटा तशी अशा पद्दतीन. फाल्यां सकाळीं तेंच्यांनी कितें हाडून जर डायरेक्ट मारलेलें इतक्या पद्दतीचेर आसा. म्हणून म्हाका दिसता ज्यांनी प्रवृत्त केल्या कोणी तांचेरूय बी स्पीकर इन डिटेलान ताची चवकशी करची स्पीकर सरान आनी हेजेर डिटेलान जी शिक्षा कायद्यान आहा आणि फुडें जावचो न्ही म्हणून काय कंप्लेन दिल्या फुडें जावचे न्हू अशे इन्सिडंट्स म्हणून कितें फुडें प्रिकॉशन ती सेक्युरिटीचो आसतलो आनी सगळ्या आमदारांनी बी अशा पद्दतीन म्हाका दिसता वागप गरजेचें आसा. शिगमो फुलोंग राया पावरे हरी शेबयचो बावलो पावलदारी ढोलताशे तण तण तणयता माथ्यार शिगम्याचो भार वाडयता काजींच्या चौरार कोगुळगा येता ओसय ओसय तुका आपयता घुमटाच्या चावीतर हाताचो धाप नशे खोलयता घुमटाची धाप गोंयचे वारे गोंयची झाडां पेडां आनी दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार. घुमचे कटर घुम घुमचे कटर घुम. गोंय सज्ज जाला. गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026.